हांव रोबर्ट पेरेरा RGP साउथ गोवा कॅन्डिडेट. कांय दिसा फाटीं मडगांवच्या शारांत जो आवाज जाल्लो, इश्यू जाल्लो तो म्हणल्यार मोती दोंगराचो. सो मोती दोंगर कित्याक फेमस आहा तो आख्खे मडगांवच न्हू आख्खे गोंयभर लोकांक खबर आहा. हे मडगांवच्या मोती दोंगरार कितें जाल्लें, हो मोती दोंगर कितकन फॉर्म जालो, हो मोती दोंगराचो एक्चुअली बेज कितें, हो मोती दोंगर कोणाचो आनी आयज कोणाचो जाल्लो आहा. म्युनिसिपालिटी जी पळय आहा मडगांवची तितूंत सुमार मोर दॅन 190 एप्लिकेशन येयल्ली हूंय मोती दोंगरा वयली हाऊस नंबर एलोकेट करपा तांकां, आनी तितूंतले तेंच्यांनी 70 इश्यूय बीन केले मोती दोंगर. ही मोती दोंगर म्हणटात ती कोमदादच्या लुगार, कोमदाद लँड ती. आतां ही कोमदाद म्हळ्यार कोणाची? गोंयकारांची. पूण हे मोती दोंगरार रावतात ते कोण? हे मायग्रंट, हे भायले लोक. ही आमची कोमदाद जी पळय आहा ती मायग्रंट एनक्रोच करतात, येतात, सगळे घेतात, सगळी इलिगली सगळे कोत्तात थिंगा आनी रेग्युलरायज करपाक ते आपले हाऊस नंबर मागतात म्युनिसिपालिटी कडेन. आनी ती म्युनिसिपालिटी एप्लिकेशन एडमिट करता आनी तितूंतले 70 ते इश्यूय करता. सो हुंच ग्रावंडार हुंच कायद्या प्रमाणे तुमी म्युनिसिपालिटीन तांकां हाऊस नंबर इश्यू केले. हे इलिगलिटी ही कोमदाद तुमच्या अंडर येता. म्युनिसिपालिटीक हांव विचारता मडगांवचे ही कोमदाद मोती दोंगराची कोमदाद तुमच्या हातीन स्वाधीन केल्ली आहा, तुमकां जाय ते हाऊस नंबर दिवपाक बीन न्हू. पयले तुमी म्हणटात कितें रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय म्हणून. रेव्हेन्यू जनरेट तुमच्या मडगांवच्या शारांत कितले रेव्हेन्यू जनरेट करता तूं? तुम्ही रेव्हेन्यू जनरेट कितले करतात, कितले टॅक्स कलेक्ट करतात तुमी? तुमचो टॅक्स कलेक्ट सगळ्या कडेन जाता? कितली बिझनेस इट्स अ मार्केट एरिया, सिटी एरिया ती आख्खे बिझनेस थिंगा. तुमी हे सगळे मनशां कडेन टॅक्स कलेक्ट करतात. आमी चवकशी करपाक जाय आनी तुमी ते टॅक्स जाय म्हणून पयशे रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय म्हणून हे तुमी म्युनिसिपालिटीचे जे पयले काउन्सिलर आहा वा चेअरपर्सन आहा हे असली स्टेटमेंट दिता तूं? आता तुम्ही हाऊस नंबर दिले, दिवपा मुखार सरले, 70 दिले हुंच ग्राउंडार. तेचे इन्स्पेक्शन जाला, सेंट्रल इन्स्पेक्शन जाला, तेंचे उदक आनी ड्रेनेज हे ते सगळे आहा ते खंय वयतले ते खबर आहा तुमकां? ना. येयले दिली तुमी, रेव्हेन्यू करपाक जाय खंय तुमी. हे कोमदादच्या लुगराक तुमी खंयच्या कायद्यान हे तांकां हाऊस नंबर इश्यू केले ते आमकां कळपाक जाय. आनी होच मोती दोंगरार हे कोमदादीन तेंचेर डेमोलिशन हाडलां, हे हाऊसांचेर डेमोलिशन हाडलो आहा. सो डेमोलिशन हाडलां तरी पासून तुमी तांकां इश्यू कितकोन करतात? हे आमकां हक आमचो, आमची कोमदाद हे गोंयकारांची, हे गोंयकार आयज गोंयकारांची घरांचेर तुमी हाऊस नंबर दिना, पूण हे कोमदादीचेर हे भायल्यांक तुमी हाऊस नंबर दिवपाचो हो तुमकां नेट पेटला. आमी हो इश्यू जावन कांय दिसांनी प्रेस घेता तो पयलें घेवना कित्याक कांय दीस लागले मातशें व्हडलें करून कित्याक आमी कांय पळोवपाक जावलें. वट मडगांवचो जो पळय आमदार आहा दिगंबर कामत तुजी स्टेटमेंट कितें दिता म्हणून? तुजी स्टेटमेंट हांव रावताले पूण ना, तूं न्हिदलो आहा. कित्याक हे सगळ्या जे इलिगलिटी मोती दोंगरार जी पळय जाल्ली आहा ही तुगेल्या ब्लेसिंगान. तूं बापूय तेंचो फादर ऑफ मोती दोंगर दिगंबर कामत हे जाल्ले आहा. तूं बापूय आसपासून ते भिनाय, तेका लागून तांकां इतली पोस्ताक जाता ते एप्लिकेशन घातात हाऊस नंबर घेवपाक. आनी ते आहा ते आसतले तुजे पोर भुरगे ते दितात बापायन सांगला आसतलें हाऊस नंबर दी तांकां, ते सोयरी तुमचे. हे कोमदाद दिगंबर कामत तुजी मडगांवची मोती दोंगरार कोमदाद आहा ती तुजी दिगंबर कामताक विचारता. आयज ना जाल्यार तुजो स्टेटमेंट आसपाक जालो तुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता तें ही इलिगलिटी जाता. आनी तूं कितें करता? हेच करून तुमकां आमी रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून इलेक्ट केले. हे मडगांवच्या घरांनी आनी हे गोंयकारांनी आतां तुमी दोळ करूंक जाय. हे तुमची इलेक्ट केल्ले आमदार जे पळय आहात ते हेंच्या मोगान आसतात, हेंकां हाऊस नंबर दिवपाक वता, हेंकां लिगल करपाक वता, तेवूय जाल्यार प्रायवेट न्हू हे
हे कोमदादीचे आमचे गोंयकाराचे कम्युनिटी जाय म्हणजे आम कितें पिशी म्हूण सोजमता तुमी सामके हे पंचायत राज एक्ट हे मागीर कोमदाद कोड एक्ट हे आम बूक घेवन बेश्टे आहा तूं आमकां कांय म्हायती ना आम सामके हे म्हणून सोजमतात तुमी ना हे बूक कित्याक काडटात हे रायट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हे आरटीआय बूक हे कितें हेचो उपयोग ना काय नाही तुम्ही बरयताय मरे दिगंबर कामत बरयता काय म्हण मडगोंयचे काय ते तुगे न्यू कॉन्स्टिट्यूशन आहा बरयलोले वा दिगंबर कामत राज एक्ट म्हण कितें आहा वो दिगंबर कामताचें कॉन्स्टिट्यूशन कितें आहा जाल्यार आमकांय धाडून दी आमी वाचतात तो आमच्या बुकाचेर मेळना आनी होच कायदो तुमकां लागता होच कोमदादीचो कोड तुमकां लागता आज जितले पळय मडगांव पाड पडलेले आहा ह्या दिगंबरा कामताक आज मोती दोंगर जे कोमदादे डेमोलिशन तर जायना जाल्यार दिगंबराक हांव विचारता दिगंबर कामत हे कोमदादीच्या लँडाचेर जे पळय डेमोलिशन ऑर्डर आसलेल्यो तेचेर आयज पासून हे डेमोलिशन कित्याक जायना तूं मडगोंयचो आमदार खंयची पार्टी जावं ती काँग्रेस आसूं बीजेपी आसूं तूंच आमदार आसता हे गठबंधनाचो आमदार तूं जाल्यार आमचो कितें जाता डेमोलिशन ऑर्डर आसतना गोंयकारांच्या जमनीचेर जे पळय डेमोलिशन जावपाक जालोलें मायग्रंटांक एनकरेजमेंट केलोलो हे डेमोलिशन कित्याक जायना दिगंबराक विचारता तें बरें पडटा मग तुका काँग्रेसीसान हिंगा वचपा बीजेपीसान काँग्रेसी हें तिका थिंगसान हिंगा त्या कामाक कापास आहा तूं फुरसाचेर हात दवरपाक कापास आहा तूं देवाचेर कडेन उलोवपाक कापास आहा तूं रोखडें कितें जाल्यार देवा आतां कोमदादे हावस नंबर पासून दिवपाक तूं देवाक सांगून दिना देवान वय पडलें तुका दिगंबर कामाक तूं कितें जाता तुका सांगलोलें गुण आयलो फोनो देवाकू त्या कामाक कापास आहा तूं ओय करतलो आनी कितें तें देवाची भिनात ना मरे तुमकां रोखडो म्हणटा देवाक उलयलो देवाक हीच कारस्थान करपाक हांव मागता हे म्युनिसिपालिटी कडेन जी पळय तुमी रॉंग डिसिजन घेता हांव नकळो तूं कोणा दबावाचेर घेतात ते तेसले एक्सक्यूजीस आमकां दिना काय की रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय म्हणून रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय बरें इनिशिएटीव बट इलिगली कितकोन करप रेव्हेन्यू जनरेट कांय दिनाय तांकां खावाल कोणो कितें येतलो आनी रेव्हेन्यू जनरेट म्हणटले तुमी घेतले एडमीट करतले काय द्या थिंगा ट्रेड कितें आहा हावस टॅक्साचे काय द्या ते भशेन आमचे संविधाना बरयलो राज हेतून कितें हें आहा तुमचे कडेन सगळें तुमचे कडेन हें येता नोटिफिकेशन कितें चेंजीस पासून जाले जाल्यार तुमकां येता हेतून जाल्यार तुमी मुजगांवार येता पूण एक सांगता जें पळय तुमी इश्यू करतात त्या इश्यूवाचेर म्युनिसिपालिटी म्हूण मारलो आहा म्युनिसिपालिटी इश्यू करता तेंकां सांग उमको मनीस म्हणून करता एक दीस तुमचेर चवकशी जातली मागीर तुमचो बाबा आहा बाबूजी आहा दादा आहा आनी तो दिगंबर आहा ना ते आमकां कोण वचपाना पूण तुमचेर चवकशी जातली कित्याक हितून तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले ही इलिगलिटी तांकां एंटरटेन करपाक हावस नंबर तुमी दिवपाक आज गोंयकार रट्ट मरे हिंगा हावस नंबर घेवपाक गोंयकारां तुमी स्वताय जाय मरे गोंयकारां ट्रेड बिजनस करता जाल्यार तुमी स्वताय जाय म्युनिसिपालिटी सांगता हांव तुमी कितें करून स्वताय तें म्हाका खबर आहा लोक येताय आमचे कडेन मडगांवची दुसरी खबर सोडून दी तूं मडगांवच्या तुज्या ज्युरिडिक्शनाक गोंयकाराक कितें करून स्वतायता तें आमकां विचार तूं तुमच्या मायग्रंटाक वोट मोग पेटलो आहा गोंयकारांक काबार करूंक हे पुर्वजांनी कोमदाद आमकां दवरल्यो ते तुमी तेंच्या ताब्यांत घालतात तांकां एनकरेजमेंट करून दितात तांकां हावस नंबर दितात हेच करून तुमकां इलेक्ट करून हाडले तूं हेच करून ही म्युनिसिपालिटी रेव्हेन्यू जनरेट करपाक रेव्हेन्यू जनरेट तुमकां कितलो पेंडिंग आहा तो कलेक्ट करें टॅक्स कलेक्ट करें तो केला कलेक्ट केला हांव चॅलेंज करता तुमी केला जाल्यार कलेक्ट करें सगळ्यां कडेन ते हावस रावक एशे बसताय बेश्टी घेयना काय तो रेव्हेन्यू बाय द बुक वचपाक जायो तो रेव्हेन्यू तुमच्या रेजिस्टराक येवपाक जाय होम ट्रेडर बसता होम आसता वेंडर्स आसता हे सगळो डायरेक्ट पयसो न्हू कोणू येयलो बसलो हे विकलें तें विकलें 15 कितें घेवपाक तें घेता कितें तें म्हाका कांय खबर ना पूण हितून जो पळय रेव्हेन्यू आयच्या मार्केटींग जाय वा ट्रेड बिजनस जाय जो पळय रेव्हेन्यू येवपाक जाय आसलो तो येयना आतां हितून जबाबदार म्युनिसिपालिटी आहा एका तेक बोट दाखयना काय
आनी तुमी जितले पळय कितें करता तें लिगली करें. मागीर चवकशी बसली आनी हे बसले ते बसले म्हणनाका कित्याक घडी तुमकां फोनार सांगतो घडी दी रे ताका वोट बँक करया रे आमचे मनीस ते. पूण चवकशी जातली तूं कापल्याचो मनीस म्हणून कोण म्हणपाना. हे सगळे कावन्सिलरांक सांगतात आमी हे करून आमी तुमकां कावन्सिलराक म्युनिसिपालिटी चलोवन धाडूना हे इलिगलिटीज करपाक. आनी दिगंबर कामत तुगेलो स्टेटमेंट आमी एक्सपेक्ट करतात. तुजें कितें म्हणणें आहा तें दिवची तांकां. गोंयकारांक गोंयकार रडटा मरे. आतां हेगे होगेपण आहा तें बरें आहा तुजें. आमी एक्सपेक्ट करतात तुजे कडेन आन्सर अजून मेरेन हांव रावता तुका. म्युनिसिपालिटी सांगता गोंयकारांक हाऊस नंबरा लागून दिवपा लागून कितले कास्तीक आहा तो कास्तीक तुम करचो न्हू. पयलीं गोंयकारांचे सॉर्ट आउट करें आनी कोमदादीचे इलिगलिटी आहाय जे पळय तुमी दिल्ले आहात 70 नंबर्स तांकां डेमोलिशनूय आहा ते तुमी रिवोक करपाच्यो. रिवोक आनी तुमगे कांय आयकोनाका. तुम तो रिवोक करनाय. टायम एंड टायम वेट्स फॉर नो वन. टायम येतलो यू विल बी रिस्पॉन्सिबल. तुमी रिस्पॉन्सिबल आनी अकाउंटेबल आसतले. केन्ना चवकशी तुमचेर जातली ती तुमकां खबर ना. सो हांव मागतां ते 70 पळय तुमी दिल्ले आहात ते रिवोक करचे आनी दिगंबर कामतान जे पळय तेगेलें डेमोलिशन आहा ते डेमोलिशन एक्झिक्यूट करपाक तुवें हातभार तुवें लावचो. तुजे लागीं आमी हो डिमांड करता. कित्याक केसले कारणा लागून तो आडोन उरला तें आमकां खबर ना. पूण आमगेलो डिमांड आहा 70 पळय जे पळय दिल्ली आहा ती रिवोक करचे हाऊस नंबर आनी तेगेलें डेमोलिशन जें पळय आहा ते एक्झिक्यूट जावचें. नाजाल्यार हेगेर कळटलें हो दिगंबर तांकां बॅकअप करता. आनी तुमचेर कावन्सिलरांचेर खंयच्या टायमार आनी केन्ना आनी खंयच्या वर्सा चवकशी जातली ती खबर ना. पूण चवकशी जातली. हांव अपेक्षा करता तुमी बरो वावर करतो म्हण. चूक घडी जाली आसतली तुमी ती बदलपाक जाय रिवोक करपाक जाय. आनी हें गोंय तुमच्या हाती विश्वासान जें पळय दिलां हें मार्केट म्युनिसिपालिटी चलोवपाक लोकांचो विश्वासघात करनाकाय आनी लिगलिटी मातशें करपाची बंद करात. हेंच सांगून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.